राज्यात रस्त्यांची बोनेरां जाल्यात. येरादारी करप्यांचे सदांच हाल जातात. रस्त्या वयली फोंडकुलां पुरोवपाक सरकारान जेट पॅचर हाडले. मंत्र्यान गाजोवाजोय केलो, पूण आतां ताचो पत्तोच ना. दवर्ले अवस्था आमी दाखयतात. थंयच्या रस्त्या वयली फोंडकुलां कामगारांक हातान पुरोवची पडटात. ते खातीर महाराष्ट्रांतल्यान जेट पॅचर हाडला. सोबितीकरणा खातीर कोटींनी पयशे मोडपी सरकारा कडेन स्वताची जेट पॅचरां ना काय कितें? पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आमी तुमकां आज हे खोड हातीन पुरयत तेय दाखयतात, जे पोटवोल आसा ते. आनी दुसरे एक मशीन जे आसा ह्या महाराष्ट्रा साकून हायर केल्ले कडेन आसा PWDन, त्या मशिनाचेर कशे कोण पुरयतात या पोटवर पुरयतात तेय दाखयतात. आमी इतली आमगे टॅक्नोलॉजी इतली मुखार सरले कडेन आसतना आमी अशें करून करप म्हळ्यार ही लजे गजाल आसा आमकां. हे पोटवोल अशें करून पुरोवपा न्हू, ताका सायंटिफिकली मेशीन येता, त्या मेशिनाचेर पुरोवपा जाय आसा. आमची सरकारान हें घेतलेलें, पूण तें आतां मेशीन दिश्टी पडना. खंय तरी महाराष्ट्राची जें मेशीन आसा हें हांगा दिश्टी पडटा. आनी हेज्या खातीर लोकांनी सांगले कडेन आसा की आमची सरकारान असली मेशिनां घेवची जे पोटवोल पुरयतात हॉटमिक्स घालून, असली मेशिनां घेवची आनीक आमची भुरग्यांक ट्रेन करची आनी त्या भुरग्यां कडेन हें मेशीन दिवचें म्हणून हे आमचो जो सरपंच आसा दवर्लेचो, ह्या सरपंचान सांगले कडेन आसा. आनी हेजीच एक एग्जाम्पल म्हूण घेवचें आनीक आमकां बरी टॅक्नोलॉजी असली जो पोटवोल पुरोवपाची मेशिनां घेवची म्हणून मागले कडेन आसा. आज काम स्टार्ट केला, कितें दिसता तुका? सिवरेजाक लागून आनीक जायते उदक साठोवन उरता, ताका लागून जायते फोंड पडिल्ले आसता ते आयज आमचे जेट पॅचर पॅच मारपाक आयिल्ले आनी मारिता हाज्या फुडें बी मारिल्ले. आनीक हें बरें लोकांक सेफ बायक फोंडान पडटा ती सेफ जाता, ती एक आमकां पॅच मारून दिता अशें आमकां लोकांक कोण बायक चलयता कार चलयता तांकां बऱ्याक पडटा. आनीक म्हजें एक अपील आसा सरकाराक, असली जेट पॅचर मिशीन आमी गोवोरमेंटान आमच्या गोवोरमेंटान घेवची आनी आमच्या भुरग्यांक ट्रेनींग करून हे आमकां जाय तेन्ना हे यूज करपाक मेळटा. आमी हे गोवोरमेंट आमचो हायर करता, ताका लागून हे आमचे लागीं आसल्यार, आमच्या गोवोरमेंटा लागीं आसल्यार आमकां एनी टायम ते यूज करपाक मेळटा. आनी खंय तरी एमर्जन्सी फोन पडलो थंय वचपाक मेळटलें. म्हाजी एक विनंती हे गोवोरमेंटान घेवचें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकार आनी शिवानी सांगेलकार.